सुरुवाती गीत घेऊया. A31 पेज 16. A31 पेज 16. Sorvespora ekliats deva, sasna sasna no mantuka. Sorvespora ekliats deva, sasna sasna no mantuka. Tu vorto, tu podveda, tu ci moima, sogliak fakta. Tu vorto, tu podveda, tu ci moima, sogliak fakta. Sorvespora ekliats deva, sasna sasna no mantuka. Sorvespora ekliats deva, sasna sasna no mantuka. आजचे नवेन आमी भेटयता ग्रांद आनी वालेंनी आनी माडेल ह्या वाड्या पासत देवान त्या वाड्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं मिसाच्या बलिदानाची कृपा तांकां फाव जावं आनी आमी सगळीं एकठांय जाल्यार आमकांय देवाचे कृपेन आमी बरो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचेही सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी मिसाच्या बलिदानांतल्यान देवाक भोसता. मनशाक एक सदांच भितरली आशा आसता, आमी डिजायर तेका म्हणटा, आमच्या आत्म्याची आशा, आनी ती आशा जावन आसा देवाची भोजवण. द डिजायर ऑफ आवर सोल इज टू वर्शीप गॉड. हे आमकां जायते पावटी हें सोजमना, पूण आमचे आत्मे देवाक आशेतात. आनी आमच्या आत्म्याक जरी तर बूक मागतली जाल्यार आत्म्याची ती जेजूनच मारूंक जाय, कित्याक आमच्या आत्म्याचे सैम आनी देवाचे सैम एकूच. म्हणटच ती आमची तान बूक आत्म्याची मिसाचें बलिदान पूर्ण करता. हेंच मनान धरून मिसांत आमी भाग घेता, तर आमी देवाक मानता तसली जावंक ह्या वेळार आमच्या चुकीचो उडास करून बापा लागीं आमकां बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पुदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे पासून बागेवन सुदां साकवार मुरीक सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हणून प्रार्थून मागता. आनी सोर पुदिदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut ko, sumia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, sumia kaklut ko. Somia kaklutko. प्रार्थुया. मोहिमेवन देवा सोर पदवीदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर.
हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलो आपूण आतेनान तांची वाट पळोवन रावलो आनी हें शार कुड्ड्या देवाच्या मुर्तींनी भरलोलें पळोवन तो सगळोच कांटाळ्ळो. जुदेवा लागीं आनी देवाक बोजतल्या कोडे तो देवस्थानान भासाभास करतालो आनी तशेंच चौकेर थंयच्यान येत्या वेत्या कडेन वाड विवाद करतालो. थोडे एप्युक्युरी आनी इस्त्योकी तोत गिन्यांनी ताचे लागीं उजोत करताले. कांय जाण अशें म्हणटाले, हो बडबड्यो कितें सांगूंक सोदताय. दुसरे कोण म्हणटाले, तो एका पोरक्या देवा देवीचें जोडें पोरगोट करता दिसता, कारण पावलो जेजूचो आनी पुनोन जिवंतपणाचो तांकां प्रचार करतालो. तांणी पावलूक धरून आर्योपागाचे महासोबे फुडें व्हेलो आनी ताचे लागीं विचारलें, तूं नवे शिकवणेचो प्रचार करताय ती कसली ती आमकां सांगशी. तूं सांगताय तांतल्यो थोड्यो वस्तू आमकां आठव्योच लागतात, म्हणटच आमी तांचो अर्थ कितें तो जाणो जावंक सोदता. सगलीं हातेनकारां आनी शारांत वस्तेक रावपी बायलो लोक नव्या नव्या कल्पनांची खबर सांगून वो आयकून आपलो वेळ सारतालो. पावलू आर्योपागाचे महासोबे फुडें उबो रावलो आनी असो उलयलो, आतेनकारांनो, सगलेच वाटेन तुमी एकदम धर्म पाळपी मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना ओन वळखी देवाक हो बरयल्लो नामलेख आसलेली एक वेदी हांवें देखली. बरें, तर तुमी वळखोन आसतना बोजतात तोच देव हांव तुमकां परगट करतां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेंय रोचला तो देव. स्वर्गाचो आनी प्रितुमेचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या मंदिरांत रावना. न्हय म्हूण कित्याचीच आपणाक गरज आसा म्हूण मनशाची सेवा चाकरी तो घेना. उरफाटीं सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आख्खी प्रितूम भरूंक एकाच मनशातावन सगले मनशाकूळ ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भायर एक एक राष्ट्र कितलो काळ तगचें तें ताणें थारायलां आनी त्या त्या राष्ट्राच्या देशांक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सांसपून सांसपून जाल्ले परी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलां. तरी तो आमचे तावन पयस ना, कित्याक ताचे सोवें आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. अशेंच तुमच्या मदल्या कांय कव्यांनी सांगून दवरलां. आमी सगलीं खरेपणी ताचीं भुरगीं. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटच देव मनशाचे कळेन आनी हिकमतीन केल्ले भांगराचे, रुपयाचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेणारपणाच्या काळाचेर देवान लक्ष घालूंक ना, पूण आतां सगले कडेन आसलेल्या सगल्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक
संवसाराची नितीवंतपण नीत करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला आनी ह्या मनशांक मेल्यांतलो पुनर्जिवंत करून ताची खात्री ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या. मेल्ल्याच्या पुनर्जिवंतपणाची खबर आयकना फुडें थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो आनी दुसऱ्यांनी म्हणलें, हे विशीं आमी दुसरे फावटी तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलू तांचे मदलो कडसरलो. तरी कांय जाणांनी ताका एकटोवन बावाट दवरलो. हांचे मदें आसलो दियोनीस नांवाचो आर्यपागाचे महासोबेचो एक वांगडी, दामारीस नांवाची एक बायल आनी तांचे बरोबर आनिकूय दुसरी. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवून आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वचतली. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेंत घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलोवन येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvespora, sui sorvespora. मनशाच्या पुता मुखार कात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वगत मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. Sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेही सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेरुसल्याक वेता आसतना जेजू सामारेच्या आनी गालिलियाच्या शिमे वेल्यान चलत वेतालो. एका गांवांत भितर सरतना कोड फुटलेलो 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हळें, जेजू गुरुजी आमची काकलूत कर. ताणें तांकां पळयोवन म्हळें, वचात आनी यादीकांक तुमचें आंग दाखयात. आनी थंय वेतात आसतनाच ते नितळ जाले. तातूंतलो एकलो आपूण बरो जालो म्हूण देखना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी जेजूच्या पांयाशी होमतो पडून ताणें ताचे आभार मानले. आनी तो एक सामारेकार आसलो. हें पळयोवन जेजून ताका अशें म्हणलें, 10 जाण नितळ जाल्ले न्हय, हेर 9 खंय पावले तर? ह्या परक्या मनशाक भायर परत येवंक देवाची तोखणाय करतलो कोणूच ना जालो. आनी ताणें तांकां म्हळें, उठ आनी वच, तुज्या वावरतान तुका बरो केलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावणीनो, आयज आमचो विशय ह्या
8व्या नोवेनाचो धर्म संवादा उद्देशी जेजूचे आमी गोवाय. कोंकणी भाशेन घडयेक आमकां सजमोक तो आवगोड लागत. आमचो भावार्थ आमी जेजूचे गोवाय जे आमचो थीम आसा, तुमी म्हजे गोवाय म्हणून ह्या वर्साक आमी नियाळ कोत्ता. तर आमी जेजूचे गोवाय कशे जातल्यात. आमच्यो परंपरा आसात, आमचे कल्चर आसा. एक कल्चर आमी जिवन आपलें करून तातूंतल्यान आमी जेजूचे खरे गोवाय जावन दाखोवंक जाय. हो ह्या विशयाचो अर्थ. Through the cultures we express our faith and become witness to Christ. मोगाच्या बाबडीनो तुमी म्हजे गोवाय. पयले सुवातेर आमी कित्याक गोवाय जावंक जाय जेजूचे हे आमच्या तकल्यान पडोंक जाय. वाय वी नीड टू बी द विटनेसीस ऑफ क्रायस्ट. कित्याक आमी गोवाय जावंक जाय. कित्याक आमचो क्रिस्तांवाचो धर्म प्रवचन करपाचो धर्म. A religion is a preaching religion. जेजून आपल्या शिसांक धाडलें प्रवचन करूंक. जेजू स्वर्गार गेले उपरांत पवित्र आत्मो आयलो, सगळे शीस आख्या संवसाराक शिपडले. ताचे उपरांत तांचे शीस, ताचे उपरांत क्रिस्तांव लोक आनी मागीर ते मिशनरी जाले आनी आनिकूय वेगवेगळ्या देशांनी ते पावोन आख्या संवसारांत हो क्रिस्तांवाचो धर्म शिपडलो. तर कित्याक आख्या संवसारांक क्रिस्तांवाचो धर्म जावन आमी कितें करूंक सोदता. वाय देर हॅज टू बी ए क्रिस्टियानिटी. कित्याक क्रिस्तांव आमी खऱ्या देवाक बोसता. वी वर्शीप द ट्रू गॉड. आजच्या पयल्या वाचपान भागीन पावलो त्या गांवांत ज्या सुवातेर तो गेल्लो थंयसर जायते लोक तो देश शिकलेलो जाणाराचो लोक, द पीपल ऑफ विजडम त्या गांवांत आसलेले. आनी कितें जालें, ते शिकलेलो लोक तरी आसतना हांव तुमकां सुरवातेकूच सांगतालो, मनशाक आनी आमचे जे आत्मे आसात, ह्युमन बिंग इज कन्सिस्ट ऑफ बॉडी एंड सोल. आमचो आत्मो जो आसा तो एके भाशेन सदांच देवाक आशेता. जायते पावटी ही वस्त आमकां सजमता, जायते पावटी ही वस्त आमकां सजमना की आमचे आत्मे देवाक आशेतात. मागीर तूं कितलोय व्हडलो तूं शिकलेलो जावं वो तूं नेणार जावं, तो आत्मो तुज्या देवाक आशेताच. आ सोल डिजायर गॉड. आनीक हे आमच्या स्वयं मनशाचे स्वयं. जायते लोक मुद्दम देव ना म्हणून चिंतात आनी आपणाक जायते भाशेन ते जियेतात. म्हणटूच म्हाका बाबडीनो पयले वाचपान बागीन पावलो ज्या गांवांत गेलोलो तो शिकलोल्या लोकांचो गांव तरी आसतना त्या सुवातेर जायते तरांच्यो मुर्ती आसलेल्यो आनी ते देवाक शिकोन पासून ते देवाक बोसताले. आनीक ते अशें म्हणटाले आमी बोसता जाका आमी वळखना ते देवाक आमी बोसता. वी वर्शीप अननोन गॉड. आनी जेन्ना पावलूक त्या लोकांनी धरलो आनी आपयलो आनी विचारल्यार बाबा तूं एक नवो धर्म प्रगट कोत्ताय जाल्यार आमकांय त्या तुज्या धर्माची खबर सांग. हे पळय आमचे जायते देव आसात, आमी देवाक बोसता आनी कितें भाशेन आमी एका देवाक बोसता ते देवाक आमी आयज पासून वळखोंक ना आनी पळोवंकूय ना. तेन्ना मागीर पावलो हो सोयेक घेता आनीक तो सांगता जे देवाक तुमी बोसतात पूण पळोवंक ना आनी वळखोंक ना त्या देवाचें प्रवचन हांव कोत्तां. आय प्रीच दॅट अननोन गॉड हूम यू डू नॉट नो. आनी भाशेन तो जेजूक तांकां त्या सुवातेर दिता. आनी मागीर देवाचें उतर आयज आमी आयकलां, ताचे फाटल्यान जायतो लोक गेलो. मोगाच्या बाबडीनो आमचो देव धर्म प्रवचनाचो आनी प्रवचन करून आमी खऱ्या देवाची वळख लोकांक दिवंक जाय. नाजाल्यार आमी आदल्या काळार लोक जायते झाडां पेडांक बसताले, जनावरांक बसताले, मातयेक मुर्तेक दोंगराक उदकाक न्हंयाक दोंगराक लोक बसताले.
रोसलेल्यो वस्तू देव जायनात. ह्या संवसारांत जी रोसलेली वस्त आसा ती देव जायना. देव रोसता हाचे पयल्या वाचपांत आमकां परत आयकलां. मागीर पावलो सांगता तो रोसणार, तो सांबाळटार, तो पोसणार. ताचेच वरवीं सगळें देव सांबाळटा. म्हणटच देवाच्या हातीन रोसलेली वस्तू देव जायनात. तितून मागीर गाय जावं, ते बैल जावं, ते सोरोप जावं, ते माकोड जावं ते होती वो ते कोणू जावं, ते देव जायनात. ती रोसना. म्हणटच मागच्या बाबडी न्हू आमचो धर्म संवसाराक खऱ्या देवाची वळख दिता की देव रोसणार, ताचो पूत जेजू सुरवणदार आनी पवित्र आत्मो आमकां कुरपेन बोत्ता आनी आमचें जिवीत पवित्र करून ह्या संवसारांत जिवंक तो आदार दिता. म्हणटच मोगाच्या बाबून न्हू ह्या खऱ्या देवाची वळख आमकां फावो जावंक जाय. सगळ्या संवसाराक ती फावो जावंक जाय. म्हणटच आमी एके भाशेन प्रवचन करून पूण जायत्या लोकांक हें प्रवचन करपाचें देणें ना. थोड्यांक तें आसा. पूण आमी सगळीं क्रिस्तांवां तुजे लागीं प्रवचन करपाचें देणें आसो वा नासो आमी सगळीं क्रिस्तांवां आपआपल्या जिवितांतल्यान आमी जेजूचें गवाय हें कोणाक चुकोना. ताकाच लागून सेंट फ्रांसीस ऑफ आसिसी अशें म्हणटालो, प्रीच क्रायस्ट ऑल द टायम, यूज वर्ड्स ओन्ली इफ इट इज नेसेसरी. जेजूक तुमी परगट करात म्हणटालो, पूण उतरांचो उपयोग आसा जाल्यारूच उतरांनी परगट करात. हाचो अर्थ कितें जायत? तुज्या जिवितांतल्यान तूं देवाक परगट कर. तुजो एक विटनेस कसो तुज्या चाली वरवीं तूं देवाक परगट कर. हें जावन आसा आमचें जिवीत. आनी ताकाच लागून मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या क्रिस्तांवाचो एक सैम, द वेरी कॅरेक्टर ऑफ अ कॅथलीक इज टू बी अ विटनेस. जसो म्हजो रंग आसा, आमी काळे गोरे दुसऱ्या तोराचे आमचो पळय कलर आसा कुडीचो, ते भाशेन जेजूचे साक्षी जावप, जेजूचे गोंय जावप हो म्हज्या जिविताचो एक गूण जावंक जाय. इट हॅज टू बी द कॅरेक्टर ऑफ माय लायफ दॅट आय एम ऑल द टायम विटनेस ऑफ क्रायस्ट. हे आमचो गूण जावंक जाय. इट सिंपली मिन्स आमचे पळय गूण जे आसात ते कॅरेक्टर पळय आसात ते सोबीपणीन आमच्यांनी ते काडूंक जायनात आमच्या कुडींतले. जस्ट वे हो आमचो कलर पळय आसा कुडीचो तो चेंज करूंक जायना. प्लास्टीक सर्जरी केल्यारूच गोडेक जायत, पूण तो सोबीपणी जायना. जाल्यार ते भाशेन आमचो एक गूण आसूंक जाय, सगळ्याच गोडेक सगळ्याच वेळार हांव जेजूचो गवाय. दॅट इज हाव अ कॅथलीक हॅज टू लिव्ह. You are a witness of Christ every moment and every place. ताकाच लागून हे विशय आयज आमकां मेळ्ळे. मोगाच्या भाव भयणीनो मातशें फुडें वेता. हो विशय घेवन कितें सांगता हो विशय? थ्रू द इनकल्चरेशन वी नीड टू बी द विटनेसीस ऑफ क्रायस्ट. आतां हो इनकल्चरेशन आमी ताका म्हणटा आमची परंपरा ओ आमच्यो कल्चर आमी म्हणटा. कल्चर म्हणजे कितें जायत? आमचें जिवीत. इन वन वर्ड कल्चर पळय म्हणटात न्ही तें आमचें जिवीत. जिवीत कसलें? तुजी लँग्वेज, तुजे चाली, तुजी रिती, तुजे धर्माची रिती, तुजें जॉब कसलें, तुजें ड्रेस कसलें, तुमचें सेलेब्रेशन कसलीं, तुमचे स्पोर्ट्स कसले, तुमचें खेळप नाचप, हें सगळें एक करून आमी थंयसर एक कल्चर उत्पन्न जाता. आदल्या काळार हो विशय मातशे कठीण. द स्ट्रिक्ट वर्ड्स ते डिफिकल्ट टू अंडरस्टँड. हो आमकां चड सोंपता आजचो विशय. आमी जेन्ना आमी मिशनर कशे आमी दुसऱ्या गांवांनी देसांनी गेले, तांचें जिवीत थंयसर दुसरेच भाशेचें. आमच्या गोंयांत आहा तसलें न्ही तें जिवीत, दुसरेच भाशेचें. तांचे कडेन इगोजांनी जमडेक बसतात, तांचे मीस पासून बसोन कोत्तात, तांची ती मिसाची वेसल्स पळय आसात ती दुसरेच भाशेची आसतात. आतां कितें जालें? इनकल्चरेशन म्हणजे कितें? तूं त्या लोकांच्यो जो पळय तो कल्चर आसा, ती परंपरा तांची आसात, तांच्यो त्यो चाली रिती आसात, त्यो तूं एडॉप्ट कोत्ता तांचे भाशेन आनी तांचे भाशेन तूं एक मिशनरा कसो तांचे भाशेन तूं तांच्या जिवितांत जियेता आनी देवाक परगट कोत्ता.
ते आमी कोत्तात दुसऱ्या गांवांनी वेतात तेन्ना सोजमोला तुमकां न्ही पयले सुवातेर तूं दुसऱ्या देशांनी गांवांनी परगट कोत्तलो जाल्यार जेजूक तांची भाशा शिकची पडटा तांची जेवणां तुजी करचीं पडटात तांचें न्हेसप तुमचें करचें पडटा तांचें सिंगींग तुमचें करचें पडटा तांचो डांस तुमचें करचें पडटा तांचे रिती रिवाज आमी त्यो मानून घेवचे पडटात आनी तांचे भाशेन जियोचें पडटा आनी तातूंतल्यान देवाक आमी परगट कोत्ता ताका म्हणटात यू आर विटनेसींग क्रायस्ट थ्रू इनकल्चरेशन म्हणजे तांचो कल्चर तूं तुजो करून घेताय आनीक थंयसर तूं तुजो भावार्थ थंयसर परगट कोत्ताय म्हाका जायते फावटी म्हजें नांव राजू लोक विचारता तूं कोंकणो पाद्री काय म्हणून म्हाका विचारता राजू म्हणटोच आतां म्हजें सारकें नांव जें आसा रोजर म्हणून आतां हांव जायते फावटी नॉर्थाक जायतो वावर केला थंयसर हांवें रोजर म्हणलें ताका सोजमना हांव फादर राजू म्हणल्यार रोखडेंच सोजमता कितें हें नांव तांचें सो इट्स अ पार्ट ऑफ दॅर कल्चर तांच्या कल्चराच्या प्रमाणे ह्यो वस्तू चलतात म्हणटच तांची लँग्वेज आमी शिकल्यो तांची नांवां तांचे कल्चर तांचे डांस तांचें सिंगींग तांचें म्युजीक हें सगळें आमी आपणायले उपरांत मागीर ते आमकां आपणायतात आनी तेन्नाच की मोगाचें भाव भयणी न्हू आमचो भावार्थ तांचे मदें जिवपाक तो आमकां सोंपो जाता एका दिसाक एका गांवांत गेल्लो थंयसर 2 म्हयने आसलोलो तांचे सांगाताक रावतालो तांचे सांगाताक जेवतालो घरांत आयज हांगेर जेवले तर दुसऱ्या दिसा दुसऱ्यांगेर जेवताले आनी तांचें जेवण दाळ आनी तांची एक भाकर म्हणून आसताली ते थंयसर रांदताले ते आनी काडून आमच्या बशान घालताले तूं जमडीक बस आनी दाळीत बुडयन हा एका दिसाक एका गोराब्यान चिंतलें हांकां आयज एक आयटम एक्स्ट्रा दितलो दाळ आनी तांची भाकरी आनी एक आयटम एक्स्ट्रा दितलो म्हणून ती चिंताली आनी म्हाका दिवंक सोदताली म्हणटच ती बायल भायर सरली तांच्या पुरसांत एक झाड आसलें त्या झाडाची पानां तिणें बुड्डिलीं उदकांत बुडयलीं हाडलें ती पानां म्हज्या प्लेटीन घातली हांव पळोवपाकूच उरलो आतां कितें करपाचें ती तांची एक सालाड कशी ती पानां खातात पूण ती हांवें पयलीं बोकडांय खातात आनी हांवें म्हज्या मनाकूच म्हणलें म्हाकाय बोकडो केलो ना म्हणूंक जायना तांकां मागीर तें बरें दिसना हांवें खाली कित्याक तांकां बरें दिसोंक जाय यू बिकम पार्ट ऑफ दॅर कल्चर आनी यू बी लायक देम एंड यू प्रोक्लेम युअर फेथ तांचे भाशेन जा आनी तुजो भावार्थ तूं दी म्हाका अशें भाव भयणी न्हू हाचेरूच परत नियाळ करतना आतां गोंयाक हो कॉन्सेप्ट हो थीम कसो आमकां सोंपता हाव डू वी प्रॅक्टीस दीस थीम टुडे इन आवर ओन कल्चर आमच्याच गोंयांत कित्याक आमच्या गोंयांत आमचें कल्चर आमी जियेतात जाल्यार तें आमी कशें वॉट इज न्यू थिंग अबावट दीस थीम ताका लागून जाय तो हांव कन्फ्यूज जातालो ह्या थिमाचेर नियाळ कोत्ताना कित्याक हांव गोंयकार जाल्यार गोंयचो म्हाका कल्चर खबर आसा दीस इज वॉट वी आर लिवींग दॅट इज आवर कल्चर जाल्यार आनी कितें न्यू हाव डू वी लीव दीस थीम टुडे होच विशय आमी कशे आमच्या जिवितांत पाळटले म्हाका अशें भाव भयणी न्हू गोंयकार कितें तें तुमकां आनी गोंयकाराचें कल्चर कितें तें तुमकां सोजमतलें जाल्यार न्ही तुमी गोंयच्या भायर वचोंक जाय आनी जरी तर गोंयचे भायर गेल्ले उपरांत जेन्ना खंय दुसऱ्या देशांतले जरी तर ते गोंयांक आयिल्ले आनी परत आपल्या देशांत गेल्यात आनी जरी तर तुमी तांकां मेळत तांचे लागीं विचारात गोंयचें कल्चर कितें पळय ते सांगतले आमकां घोडे खबर आसची ना गोंयचें कल्चर कितें पळय तें पूण चोसराच्या लोकांक खबर आसा गोंयचें कल्चर कितें तातूंतल्यो थोड्योच वस्तू तुमकां सांगता कित्याक हे आमचेच कल्चर आयज घोडेक आमी विसरत वेतात तो आमचो पळय आमची परंपरा ज्यो आसलेल्यो त्यो घोडेक आमी विसरतल्यात ताका लागून कल्चर सांबाळपाक चड गरज आपापले ह्यो ज्यो परंपरा आसा त्यो सांबाळपाच्यो चड गरजेच्यो ताका आमी म्हणटात संस्कृताय त्यो सांबाळपाच्यो चड गरजेच्यो म्हणटच आमच्या गोंयकाराचे आनी एक कल्चर पळय आसात ते कितें आमचे गूण आमचे रिती रिवाज आमची भाशा आमचो डांस आमचे स्पोर्ट्स आमची जेवणां आमची ड्रेसां आमचें उलोवप आमचें भोंवप हें सगळें एकठांय कर ताका आमी कल्चर म्हणटात म्हणून आतांच सांगलां जाल्यार मोगाच्या भाव भयणी न्हू थोडे गुणूय आसात आमच्या ह्या कल्चरांत ते परत आयज आमी एक्टिवेट करूंक जाय
वय आमची जेवणां थंयच आसात सोरपा तेल आनी दुसऱ्यो वस्तू आसात. आमची ड्रेस कोड पुर्तुगेजांनी आमकां दिलोली ती आयज पासून आमी घालतात. आमचो स्पोर्ट्स फुटबॉल इज द मेन थिंग जालें. ताजे भायर आमचें म्युजीक परत तेंच ह्यो वस्तू आमी थोडी जाण पूण आमच्या ह्या संस्कृतकायेंत आमच्या ह्या कल्चरांत आनी थोडे गूण आसात ताचेर हांव आयज नियाळ करूंक सोदता. आय लायक टू रिफ्लेक्ट ऑन आर कॅरेक्टर्स ऑफ आर कल्चर which is part of every Goan person. So ते कसले गूण मोगाचे बाब न्हू ताकाच लागून सांगतालो हे गूण आमी भायल्या लोकांतल्यान आयकतात गोंयकाराचे गूण. आनी पयले सुवातेर गोंयकार सदांच उदार मनाचो. यो रे बाबा घे रे जायते हा रे पी रे मार येयलो सोरो कोपाचो. आनी दुसऱ्या तरांनी आमी सदांच उदार. कोणें कितें डोनेशन जावं आमचे बोल्सां सदांच ओपन. आमी जनरस हो एक गूण. दुसरे सुवातेर आमी सारके हॉस्पिटेबल. ताकाच लागून गोंय एक ट्युरिजम डेस्टिनेशन कित्याक जालें कित्याक आमी सारके दुसऱ्यांक एका गेस्टाक सोयऱ्यांक आमी जाय तो मान दितात आनी मान दिवन ताका ताची सेवा कोत्तात. हो गूण आमच्या गोंयकारांक ताकाच लागून मोगाच्या बाबून आदल्या काळार आतां भियोन गुडी आमची गोंयचीं दारां बंद कोता पूण दारां सदांच आसतात. ओ घरा म्हणून आमी भितर सोदताले दारां उक्तीच आसतालीं. कोणूय पावलो दाराचेर ताका आमी जाणा कशे भाशेन ताची सेवा करूंक जाय. आयज घडोवक आमी विसरल्यात जाय ती पूण आमी हॉस्पिटेबल आमच्या सोयऱ्यांची आमच्या गेस्टांची सेवा करपाक आमी नंबर 1. हे हांवें जायतें पळयलां. कित्याक आमी दुसऱ्या गांवांत वचून पळयतात जायते लोक म्हणटात तुमी सारके हॉस्पिटल गोंयकार म्हणजे सारके हॉस्पिटेबल. हो आमचो गूण. त्या भायर मोगाच्या बाबडे न्हू गोंयकारांक सदांच मोगाचें कशें म्हणटात. आमचो गुणूच तो. आमी काळजाचे मनीस. तेच बरोबर आमकां आमच्या कुडींनी आमच्या जिवितांत हे कायंडनेस लव एंड कायंडनेस म्हणजे दया आमकां आसा बोल्लोली आसा. दया करपाचें जिवीत आमच्या कुडींनी तें बोल्लोलें आसा. गोंयकार घोडेक जायते पावटी आदल्या काळार पुर्तुगेज टायमार लोक जायते शिकलेलो लोक म्हणून दुसऱ्या गांवांनी आनी सिटींनी आनी देसांनी पावन व्हडले पोस्ट आसलेले. आतांचे लास्ट 2 डेकेड्स म्हणजे 20 वर्सांचे लोक आमचे गोंयकार चड शिकलोले नात चुकोवन शिकल्यात. पूण मेजॉरिटी कितें भाशेन चेडे तोरी शिकोवंक नात. पूण एक मातशें आमच्या गोंयकाराचे आमी खंयच्याय सुवातांनी देसांनी आमी काम करूं आनी कसलेंय तें काम करूं. नॉट नेसेसरी द वायट कॉलर जॉब्स ऑर व्हडले पोस्ट कसलेंय तें आमी काम करूं. गोंयकारांनी एक नांव दवरलेलें आसा आख्या संवसारांत आनी तें म्हणजे कमिटमेंट टू वर्क. ते मागीर तुमी तारवटी जावं ते मागीर तुमी गाल्फांत जावं ते आतां तुमी इंग्लंडाक जावं. आमी वावर केला तो कसलोय वावर जावं तो मागीर तुमचे मॅन्युअल लेबर जावं ओ रूम बॉय जावं ओ वेटर जावं कोणूय जावं. आमी गोंयकारांनी आमी काम कोत्ताना आमचो तातूंत कमिटमेंट घालून आमी गोंयकार कामाचे मनीस म्हणून घरा लागीं मागीर आमचे लागीं आळसीकाय आसतली सुशेगाद म्हणत पूण कामार आमी सुशेगाद न्हय. हे कमिटमेंटान दाखोवन ताकाच लागून व्हडल्यो कंपनी भायल्यो बिट्यो कोणाक वताले गोंयकारांक चड वताले. गोंयकार जालो रोखडेच आमकां विजा पडटाली आदी फुडें आतां तें कमी जायत गेलां. पूण हें आमचें खरें गोंयकारपण आमचो कॅरेक्टर गूण तो हो कमिटमेंट टू वर्क डेडिकेशन. हे आमच्या कुडींनी बोल्लोले आसले आमच्या पुर्वजांनी हें दाखोवन दिल्लें आयज घडोवक आमी जियेना जायत तें. ताकाच लागून म्हणटा परत उगडास कोत्ता हे आमच्या जिविताचो. अशा बाबडी न्हू त्या भायर आमच्या गोंयांत हेरीत भाशेन जायते रिती रिवाजी आसात. आमच्या वाड्यांनी ते खुरीस आसात कपेलां आसात. युनिकनेस ऑफ गोवा. आनी त्या कपेलांनी थंयसर तेर्स जाता मागणे जातात फेस्तां जातात लादिन्यो जातात आनी हे भाशेन आमचो बावार थंयसर आमी दाखयता. आमची आयमोरी जातनाच भुरगीं सगलीं घरा येवंक जाय आसतलीं पूण आतां हांव नकळो. आदी आमोरी जाली सगलीं घराक पावंक जाय आसली. गोंयचो तेर्स आनी फामिलीचो एक मागणे केल्या शिवाय जेवण पडना आसलें आमच्या तोंडार. ह्यो आमच्यो परंपरा ह्यो आमच्यो चाली रिती आदल्यो मोगाच्या बाबडे त्यो आसूंक जाय. त्याच बरोबर आमचे गोंयचो म्युजीक जावं आमचे स्पोर्ट्स जावं वो दुसरें कितेंय जावं
ह्या सगळ्या गुणांतल्यान जेन्ना हे गुण आमी परत बरे भाशेन जियेतल्यात. एक गोंयकार आयज आमी जेजूचे साक्षी, जेजूचे आमी विटनेस, जेजूचे आमी गोवाय जातले जाल्यार हे गुण जे आसात ते गुण आमी परत आमचे जिवोंक जाय. तूं जनरस उदार जा, तूं परत हॉस्पिटेबल जायन तुज्या कामा सोवे तूं बरें काम कर आनी दाखय. आनी भाशेन मोगाच्या बाबडीन तूं खरो क्रिस्तांव थंयसर तुज्या जिवितांत तूं जिये आनी तुजो भावार्थ लोकांक दिसून येवं दी. जायत्यो आमच्यो संस्कृतकायो मोडत गेल्यात. आदल्यो आमची रिती चाली आमी सोडून दिल्यात. आमोरी करपाची तो ते कल्चर वेता. ते आमच्यो लादिन्यो, आमच्यो वाड्यांनी फेस्तां परबो जाताल्यो त्यो कमी जायत वेतात. घरांनी थेस घराब्याचे मागणे कमी जायत गेला. ताका लागून आमचे भुरगे ते बरे देवस्पणीन ते वाडटाले, देवाचे भ्रांतीन वाडटाले, देवाचे वळखीन ते वाडटाले. आनी जेन्ना आमीच दुसऱ्या गांवांनी वचून वावर कोत्ताले, हे घरांत शिकलोले हे आमचे गुण, हे घरांत शिकलोली ही आमची तत्वां, हे आमचे कॅरेक्टर्स आमी त्या स्वातांनी ते जियेताले. आनी हे भाशेन मोगाच्या बाबडीन दुसऱ्या घरांत देसांनी शारांनी आमी एके भाशेन जेजूचे गोवाय जावंक पावले. सदांच म्हणटात गोंयकारांत आमी गोंयकार काळजाचे लोक. People of heart, Goans are the people of heart. That's what actually is our character. तो आमी जिवंक जाय, मोगाचे लोक म्हणून संवसारांत दाखोवंक जाय, कित्याक मोग जावन आसा क्रिस्तांवाचो एक व्हडलो कॅरेक्टर. द लव इज द कॅरेक्टर ऑफ आर रिलीजन. म्हणून सदांच तूं तो जे हे मोगाचे जिवी जे आमी लोकांक कळोवंक जावं रोखडेच आमी पावताल्यात. एक दीस एक आमचो फादर आयलो हैदराबाद साकून आनी रातच्या 1 रांक तो गोंयांत भितर सरलो गाडी घेवन. आनी गाडी घेवन भितर सरलो आनी हांव फोन करता तूं खंय पावलो कितें ते रस्ते खबर नासले. आनी शेकी 12 सारको आमच्या घरा लागीं पावलो आनी भितर सरतना म्हणूंक लागलो एक घोडणी तुमकां सांगता. हांव म्हणलें कितें जालें. वाटेर हांव पण वाट चुकलो. हांवें एकट्या भुरग्याक आडायलो. हांवें जाल्यार बाबा उमके सुवातेर म्हाका पावोंक जाय, तूं म्हाका रस्तो सांगतलो. ताणें रस्तो सांगच्या बदलेक ताणें सांगलें म्हाका फॉलो कर. आनी हो भुरगो 7 किलोमिटर आपली गाडी घेवन फुडें वता आनी तांकां फाटल्यान घेवन येता आनी ज्या सुवातेर पावोंक जाय आसली त्या सुवातेर सोडटा आनी तो भुरगो वेता. आनी म्हणूंक लागलो हांवें केन्नाच चिंतूंक ना असले गोंयांत लोक आसात. हांवें फकत डायरेक्शन विचारलें तो तुका घरा लागीं पावोन गेलो. त्या फादराक कितलें बरें दिसलें गोंयकाराचें जिवीत. आनी हातूंतल्यान ताणें एका गोंयकाराचें इम्प्रेशन वेलें. गोंयकार म्हणजे उदार, गोंयकार म्हणजे लोकांक पावपी, ते मोगाळ, ते मोयपाशी. हातूंतल्यान आमचो धर्म आमी परगट कोत्ता आनी जेजूचे आमी खरे विटनेस. सो फॉर दॅट प्रिस्ट, फॉर दॅट पर्सन, गोवन्स मीन्स समथींग very generous and people who are at the service of people. हें आमचें जिवीत परत जावंक जाय. आनी कित्या पासून हे बरे गोंयकाराचे गुण जे आमी आदले आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिल्यात ते आमी परत जिवंक जाय. ही गोंयची आयडेंटिटी हातूंत हे आमच्या गुणांनी आसात, हे आमच्या कॅरेक्टरांत आसात आनी ते आमी जेन्ना जियेतले मोगाच्या बाबडी न्हू परत आमी आमचो भावार्थ थंयसर दाखयताले. कित्याक एक गूण आमचे क्रिस्तांवाचे गूण थंयसर ते उक्ते जातले आनी हे भाशेन आमचो भावार्थ आमी दुसऱ्यांक दाखयतले. तातूंतल्यान आमी जेजूक गवाय जातल्यान, आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान आमी जेजूचे गवाय जातले आनी मागीर आमचें जिवीत पळोवन दुसऱ्यांकूय जेजूचो मोग लागतलो आनी हे भाशेन आमी दुसऱ्यांकूय ह्या खऱ्या देवासरशी आमी ओडून हाडटल्यात आनी तांचेय थंयसर साल्वसांव जातलें, तांचेय थंयसर थारोवन जातलें आमच्या बऱ्या गुणां वरवीं, आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान. तर ही संस्कृतकाय जी आमची आसली गोंयकारांची ती आमी पाळुया, जिवुया. ह्या आमचो कल्चराचे पळय ते गूण आसात ते गूण आमी परत आमी ते जिवुया आनी ते गुणांतल्यान आमचो भावार्थ, आमचो धर्म आनी जेजूक आमी साक्षी जावुया. आमी उबी रावन आमचे गोरसो बापाच्या हातान घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी भावार्था उद्देशी संस्कृतायेचें सुदारप जाता तेन्ना तिका वायट प्रभावांतली राखून दवरूंक
तिचो विकास करूंक आनी असल्या वातावरणांत क्रिस्ती भावार्थ्यांक जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी संस्कृतायेचें खाशेलेपण सांबाळूंक आनी तें उक्तेपणी संबोरंबूंक फावो ते निगा घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमा क्रिस्ती भावार्थ्यांनी भावार्था आनी संस्कृताये मदें आसलोलें नातें वळखून घेवंक आनी तें ओदिकूय खोलावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. कोविड-19 ह्या विश्व पिडे बरोबर देशाच्यो अर्थवेवस्था निगूट कडसून गेल्यात, तर असल्या वातावरणांत गरीब दुर्बलांक आदार आनी सहकार फावो जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. बापा सर्गीच्या आमचेच संस्कृतकाय परत आमकां ती खरेपणी जिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याची शक्तीन भर आनी ह्याच आमच्या संस्कृतकाय वरवीं आमी जेजूक साक्षी जावंक तूं आमकां कृपा दी. आनी ह्या आयलोल्या दुयेंसाचेर तुज्या पुताच्या रोगतान तें धुवन काडून ह्या संवसाराक पेकोणी फावो कर. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. ताचो अंक C21 पेज 37. कितें घालताय त्या हुंड्यात, कितें घालताय ते घालचीन यानीक बाबाच्या हातांत, कितें वेदीर दवरताय, कितें घालताय त्या हुंड्यात, कितें घालताय ते घालचीन यानीक बाबाच्या हातांत, कितें वेदीर दवरताय. मोसोत मो आनीकू मोचे काळीसानी मोसो संतोसानीक दू सोगली मोची जीण घालता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान स्वरूप दिदार देव बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भुमीक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. देव आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेली केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वे तुका वाखाणटा, थारावन मेळ्ळोली तुजी परजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता, तुज्या स्वता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता.
dolbaraco sorves portu, sorgani sonsar bolia tuja vojvova, uns sorgi tuka soi soi, sorves pora cenavi etataka soi, uns sorgi tuka soi soi, tuka soi soi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस्ट मरण सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकाचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूड परगोटुया. सुम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी कालसेंतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही श्रवणाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आकवार मरी देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागीवन झुजे बागीवन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं, ह्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोरबेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय
आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनात. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशीक प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेडी संसाराचे पाप काडटली. आमची काकलत कर. देवाची शेडी संसाराचे पाप काडटली. आमची काकलत कर. देवाची शेडी संसाराचे पाप काडटली. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मनशाचो पूत आपलो जीव समेस्ताचे सुरवणे पासो दिवंक आयला. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या सुर्गीच्या जेवणांत परतून परतून वाडो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोवची कोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आनी सुर्गीच्या गुटाची अदीक अदीक संपूर्ण सजमणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सरस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मातसो बसूया. पयले सुवातेर फादर राजीव दिनवास न्ही ताणें आयज आनी फाल्यां 2 दीस सरमाव करपाक आनी ताजो सरमाव एकदम बरो लागतो देखून तरणाट्यांक. राजीव म्हळ्यार वळखतात ताका. रॉजर म्हळ्यार राजीव येना काय म्हणटात. रॉजर म्हूण नांव सांगल्यार राजीव केन्ना येतलो म्हूण जातात. जायते फावटी मोयरा होंदाणो अशें घडलां. आनी तरणाट्यांचो बरो फुडारी तो म्हणटच बरें ताचे सरमाव सगल्यांक मानतात. आनी आयज ग्रांड बानेली आनी मार्डेल आनी नवें मांडून हाडलां भाव भयणांनी भावार्थान आनी रितीन बरे भशेन केलां. फाल्यां फर्स्ट वॉर्ड आमचे मिनीन जेजूची परब 22 ब्रेस्तारा दीस 21 मीस आसतलें 8 वरांचेर आनी तें सगळ्या घरांनी पावूंक लायव्ह स्ट्रीम जातलें. घरांनी तुमकां वांटो घेवंक मेळटलें. वाटान आनी स्पिरिच्युअल कम्युनियन करून आमी वांटो घेवया. फाटलो आयतार मिसांचो आयतार. कॅलेंडर्स आनी एनवेलॉप्स येता त्या म्हयन्यान धाडटले. अजून मेळोंक ना, पावोंक ना. अनेकदां उगडास कोत्ता. आयताराचें आनी सांताचें मिसान वांटो घेवपाक तुमकां कायदो ना. हिस्पान आमकां सुटका दिल्या. पूण तरी तुमी जायत जण मिसाक येवंक सोदतात. पूण फकत मिसाक येवंक जाता तांकांच. सगळे कायदे सांबाळून आतांच प्रायम मिनिस्टरान आमकां उलो मारला. ही पिडा सोंपोंक ना. दोतोर लॉकडावन अनलॉक केलां. पोतून आमकां जायती रजा दिल्या, सुटका दिल्या. तरी भिरांतीची पिडा
वाडत आसा. दुसरे कडेन संवसाराक आमचे इंडियेक तितले वायट ना, पूण आतां आमी तर फेस्तां करूंक लागलीं, दसरा आनी कितें करूंक लागलीं जाल्यार ही पिडा तोडत म्हूण भिरांत आसा. देखून आमी मिसाक चड जाणांक येना, 50 जाण तेच भाशेन, 40 आनी 8 ते भाशेन. आनी तुमी कोणाक फोर्स कोनाक पोत्तें जाल्यार जाणट्यांक भुरग्यांक येनाका म्हूण सांगात. असो कोत आहाय तांकां पिडेस्तांक. कोणा जोर येयला थोडी जाल्यार ताणें येवचेंच न्ही आदीं फुडें. आनी हांगा आमचे कोऑर्डिनेटर्स आनी वॉलंटियर्स लागीं मागता तुमी मातशें ट्राय दवरची. बी स्ट्रिक्ट जाय सगळ्याक रीत आनी कायदे आनी तें पाळपाक. भितर काडटना तें टेम्परेचर, सॅनिटायझींग आनी हे त्याच जाग्यार बसपाचें, हें सगळें सांबाळून राखात. आमी मिसार कलेक्शन करिना, पूण आमी थंय बॉक्स दवरलां. तुमकां देवाक दिवपाचो कायदो आसा तो पाळूंक तुमी त्या बॉक्सान घालचें. वो तुवें हांगा विसरलीं जाल्यार मागीर कित्याक उपरांत सॅनिटायज करपा जाय. मागीर भायर सरतना हांगा बॉक्स आनीक आसा हे वाटेन. आमी आमचे कॉन्फ्रारिया भयणीक आनी भावांक दिनवासता हांव कॉन्फ्रारीस ते सगळो डिस्पेस करतात. आनी कित्याक ह्या वर्साक कांयच ते भाशेन इनकम ना पूण ते करतात. देवतांचेर तेमीन जेजू खूब बेसांव घालूं. उबी रावन बेसांव घेवया आशिर्वाद. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचेही सोवे आसूं. आनी सोर पुदिदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीताचो अंक D30 पेज 63. D30 पेज 63. Masul koreka Zakun podeyat गोडसाण काळजाक तुमच्या लागल्याता बागोया मोच्या रोगता आमचे काळी सोत्रेकता जेसू तुका आवडेता तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता आमचे काळी सोत्रेकता जेसू तुका आवडेता तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन खोशी जाता जो कोण मोचे मस्काता रोगोत मोचे पियेता
तो मोचे सोवे रावता आवयताच्या सांगाता आमचे काळी सोत्रेकता जेसू तुका आवडेता तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन कशी जाता आमचे काळी सोत्रेकता जेसू तुका आवडेता तुजी वाट पळयता आसा तुका घेवन कशी जाता Jesu gras corin zaliar tu so. Jesu uगडास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोषानून भोगता कितलो पूण तुमचाचेर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेच्या कोतमो जेसू तुझ्या पवित्र नावा सारखे मधुर संगीत खंयसरूच ना गावचे गोडवे उतर तोंडांतले ना गोडचे दुलो चिंतून मनांत ना उपजोचे जेसू पातक्यांक एकलोच तूं बरवासो उलो मारत्यांक कितलोच तूं कोनवालो तुका सोदत्यांक कितलोच म्हूण तूं बोलो तोर भोगतोल्यांक कसो तूं ना जावचो बाळोक जेजूक मागणें हे जेजू तुवें सांगलां मागात आनी तुमी घेतल्यात सोदात आनी तुमकां मेळटलें दारार मारात तें तुमकां उगडटलें जेजू तुजे भोव भाग्योन मायेचे मजतीन आमी दारार मारता आमी सोदता आमकां तुजो उपकार फावो कर म्हूण मागता हे जेजू तुवें सांगलां सगलें जें तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो जेजू तुजे भोव भाग्योन मायेचे मदतीन मिलान विकयन ताकतीन तुज्या नांवान आमचें मागणें आयकून घे म्हूण तुज्या बापाक उलो मारता सगळे संवसाराक ही पिडा शिंपडटा नातां पासून वाडत आसता देखून आमची खालची मागणी आयकून घे तुज्या नांवान आनी मायेचे विनवणेन बापाक आमी उलो मारता देखून बापा आमकां हे पिड्यांतली निवार कोश्टोतल्यांक बेगीन पेकोवणी दी हे पिडे खातीर वावतल्यांक बोड आनी तुज्या आत्म्याची गोठाय आनी धीर दी आनी सगल्यांक हे कास्तींतली आमकां वाटाय तूं जो जेरादोर चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं प्रार्थूया प्रितीच्या बापा
येजूच्या पवित्र नांवांक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमचे सोडून केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचताव. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकून दादोवची जावंक आनी स्वर्गांत तुजी आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासालोली संतोशाची सपोन भोवती सोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागताव. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. देवा सदां सदांकाल आमचे ताय आसो. Amen. गिताचो अंक एज 2 पेज 107. Baruch Jesu mogad amco, usward sorga संसाराचो, संतोषावा सोमेस्ताचो, पोरजोळ मोना नोकेत्राचो, संतोषावा सोमेस्ताचो, por sol